फाटल्या 5.5 वर्सांनी सायबर क्रायमाच्यो सुमार 150 केशी रजिस्टर जाल्यात. सोशल मिडिया वरवीं तोपी घालपी जायत्या जाणांक अटकूय केला. मात फाटल्या 5.5 वर्सांत एकट्याकूय ख्यास्त फर्मायल्ली ना. चडशा केशींची ट्रायल सुरू आसा. हो डेटा मुखार येता थंय आनीक एक सायबर फ्रॉड मुखार आयलो. मडगांव एका 24 वर्सांचे चलयेचे 3 लाखां मायज लुटले. तोपी घालपी कुडचडच्या साई दळवी आड कागाळ नोंद जाल्या. मडगांव पुलिसांनी एक चिटींग कंप्लेन केस आसा जी रजिस्टर जाल्ली आसा. कुडचडे रावपी भुरगो, तो अशें करतालो, कोणाची गाडी घेवप आनी ती दाखोवप कस्टमराक आनी कस्टमराक विकपा आसा म्हूण सांगप आनी तेचे कडल्यान एडवान्स पेमेंट घेवप आनी तो गाडी घेवन नाच जावप. आनी मागीर तो जेन्ना विचारपाक वयतालो तेन्ना तुमचे पयशे दिता म्हूण सांगप आनी गायब जावप. आनी अशे कंप्लेनी 2-3 प्लेसीचेर तेचे जाल्ले आशिल्ले, जे जावन आसा म्हापसा, कोलवा, बिचोलीम आनीक काणकोणा. अशे 4 केसी तेंचे कडेन 4 प्लेसीचेर वेगवेगळ्या पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेनी लॉन्च जाल्ली आशिल्ल्यो. आनी एक कंप्लेन जेन्ना मडगांव लॉन्च जाल्ली ताका 3,30,000 टोपी घातिल्ली तांणी त्या भुरग्यान आनी तो गायब जाल्लो. जो पी I आसा सूरज सामंत, तेच्या अंडर तेणी बरें काम करून ताका काल धरला आनी भितर हे घातला आनी तेचेर आनी कितलेशे केसी येवपाक शकतात अशें तेजे तो म्हणटा फुडें. सो आतां सद्या भितर आसा आनी फुडली तपास मडगांव पुलीस आसा ते करतात. हांव सगूण गावडे, प्रुडंट मिडिया खातीर मडगांवच्यान.